आज आम्ही या देशाचे जी फायनान्स मिनिस्टर आसा तिका आज आम्ही टॅग केल्ले आसा, कित्याक हे सनबर्न म्हणटा ते गोंय सरकाराक टेकन फॉर ग्रांटेड घेता। आता आम्ही ताच्या वेबसायटीचेर वचून पळयलें जाल्यार ताणें एक ट्वीट मारला की सिक्रेट लिंकाचेर तो म्हणटा रजिस्ट्रेशन कर आणि दे आर टेकिंग बुकिंग्स। सो आय वॉन्ट टू आस्क द फायनान्स मिनिस्टर की वो जो आता इलिगली, बिकॉज ताका कसलेच परमिशन ना, बिकॉज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा इज ऑन रिकॉर्ड ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस ही हॅज सेड की सनबर्नाक आम्ही कसलेच परमिशन दिल्ले ना। जेन्ना परमिशन दिल्ले ना तेन्ना वो एडवान्स लोकांकडल्यान घेवन बुकिंगा खंयच्याच आधाराचेर घेता। आय थिंक दिस इज अ फायनान्शियल फ्रॉड। फायनान्स मिनिस्टरान म्हाका दिसता हातूंत दखल घेवपाक जाय, कित्याक गोंय सरकाराक हाचे पडलेले ना। वेदर ही इज कलेक्टिंग मनी, लोकांचे तो जीएसटी भरता काय ना, काय हे पयशे तो लोकांचे डुबयतलो, म्हाका दिसता हाची इन्क्वायरी जावपाक जाय। आनी म्हाका एक कळना की ह्या राज्यांतलो टुरिझम मिनिस्टर सांगता की लोकांनी एफआयआर करूनी म्हणून, आणि लोकांनी वचून कंप्लेन करूनी। चल्ला कितें हो टुरिझम मिनिस्टर कित्याक सो मोठो ताचेर एक्शन घेना? म्हाका दिसता हे मोदी आणि शाह हे जे सरकार चल्ला हे आमचे क्रोनी मित्र, आणि समज जर तर निर्मला सीतारामन जर तर हाजेर एक्शन घेना जाल्यार म्हाका दिसता इट विल बी प्रूवन की हांचे नेक्सस आसा। टुरिझम मिनिस्टरान म्हाका दिसता सुओ मोठो हाजेर एफआयआर रजिस्टर जावपाक जाय, आणि हे पयली फायनान्स मिनिस्टराक बोलोवन बंद जावपाक जाय।